म्हापसा ड्रॉपाक वयतालो आनी थिये पावले थंय लेफ्ट सायडीसून बोनेटीसून धुंवर कोहो येयलो. मागीर देंवता म्हटल्यार फूल हे डॅशबोर्डा कडेन उजो पेटलो फूल. हांव बी बीन देंवलो गॅस्टांक देंवयली हांवें बी तो पर्यंत फूल गाडयेक 5 मिनटां भितून फूल गाडी येयली. लॉस कितलो जाल्लो तुमकां? लॉस आतां पोच अजून हें करूंक ना. पूण टोटल नेमकें कारण कितें म्हणून सांगलां? मिटराकूच ह्यान फाटी केन्नाच प्रोब्लम ना गाडयेक. मिटर घातलें म्हणून अशें जालें? मिटर मिटराकूच केन्नाच जावंक ना म्हाका प्रोब्लम. ओके, आतां तुमची मागणी कितें आसा न्ही? आतां म्हाका कितें लॉस जाला तें हें करचें. पुलीस स्टेशनार तुमी कंप्लेन केल्या? हय, आतां येयला. ओके, पुलिसांनी कितें एशुरंस दिला तुमकां? सांगला फाल्यां हें कर म्हणून, लॉन्च कर म्हणून. कंप्लेन लॉन्च कर म्हटलें. बस सांग कितें जालें? रोहिदास नायक, टॅक्सी ड्रायव्हर एज युजल. सदीच आमी हे टॅक्सी हेच्याचेर आमी झगडटा. फाटल्या दिसांनी आमी आतां होच इश्यू खातीर हो आतां जेन्युन इश्यू. फाटल्या दिसांनी आमच्या वागातोरा एक पिस्टाक उजो लागलेलो, शॉर्ट सर्कीट जाल्लें. तेन्नाच आमकां कळ्ळें की हेज्या फुडें गाडयो आतां पेटत रावतल्यो म्हणून. आनी खरेंच ही बी आतां थर्ड हें विक्टीम हो, हेजी गाडी सारकी कंप्लीट लॉस जाल्या, जोन काबार जाल्या. तरी बरें की बाय लक म्हणटा थंय ह्यो ड्रायव्हरान जावं ओनरान ते पॅसेंजरांक भायर काडले, आपूण भायर सरलो आनी आपूण सेफ जालो, गाडी जवळ बरी आहा. आमी फाटले 22 दीस कंपनी कडेन इन्शुरंस कंपनी कडेन आसताले, बजाज, डिजीट, ICICI लंबार्ड आनी बाकीच्यो कंपनी आसा, सगळ्यांक आमी लॅटरां दिल्लीं, रिटन लॅटरां दिल्लीं की आमची एक गाडी क्रिस्टा हांगासर अंजुना उजो पेटलो, शॉर्ट सर्कीट जालें आनी उजो पेटलो. आनी जर हेन्सफोर्थ जर उजो पेटलो आनी कितें जालें, फूल लॉस जालें जाल्यार कोण जबाबदार? खंयचेच कंपनीन आमकां आन्सर दिवंक ना आनी सिरियसली घेवंक नासलें आनी म्हणून हो इन्सिडंट जालो. आतां हेका इन्शुरंस कंपनी इन्शुरंस दिता काय ना तें पळोवपाक जाय. तो आतां गरीब बाबडो भुरगो ते गाडयेचेर टॅक्सीचेर आपले पोट भरतालो आनी फॅमिलीक पळयतालो. आं, ह्यो अश्यो जर इन्सिडंट जायत रावले की मिटर बसोवन जाल्यार आमी मिटर बसून कितें करपाचें? म्हणजे फाल्यां सकाळीं जर आतां जिवीत आनी जाली जाल्यार हेका जबाबदारी कोण घेतलो? इन्शुरंस कंपनी घेयना, मॅन्युफॅक्चरर घेयना, डिलर घेयना, कोणूच घेयना. आमी सगळ्यां कडेन पांय हे फाटले 22 दीस तेंचे दरवाटे झरयले, वचोन वचोन कोणूच आन्सर दिवपाक तयार ना. म्हणटकीर आमी आतां स्ट्रेट अवे ही केसूच कोर्टाक फॉर्वर्ड करतले की हें करपाक, की हो आतां जेन्युन रिजन, जेन्युन हें जाल्लो आहा, गाडी तेजी उरपन काबार जाल्या. आतां फाल्यां आमी इन्शुरंस कंपनी वयतले, विचारतले की बाबा ही गाडी इन्शुरंस दिता काय ना, आनी की दिना जाल्यार कित्याक दिना, आनी फुडलें आमकां हेजेर हें करून तेजेरूच आमी एक्शन घेतले. एके वटेन गव्हर्मेंटान सांगलें की कंपलसरी मिटर फीट करूंकच जाय, एके वटेन तुमकां पुलीस त्या वटेन त्रास करता की मिटर बसयना तर तुमकां फायन घालता. सो मिटर घातल्यार अशें इन्सिडंट जाता की उजो पडटा, लास्ट टायम थंय वागातोरी जाल्ले. सो मिटर फॉल्ट आहा अशें म्हणटा? हय, मिटर 101% मिटर फॉल्ट. कित्याक ही म्हाजी आतां पर्सनल म्हणजे हें सुद्दां जाली जाल्यार म्हाका दिसता ही म्हाजी चवथी काय पांचवी हें माजड्डा एके गाडयेक तशें मिटर बसयल्या उपरांत 2 दिसांनी हें जालो, शॉर्ट सर्कीट जालें आनी तेजें स्टॅरिंग घट जालें. तेका एराउंड 35-40,000 कितें कॉस्ट हें डॅमेजीस कॉस्ट येयलो. सेकेंडली इवय काल साई सर्विसानूच एक चौगलेन कंपनी एक गाडी आसली, तशी स्टॅरिंग फेल जालें. कित्याक कांय जालें, कितें जालें तर तेणी म्हणलें मिटर बसयलां आनी वायरींग शॉर्ट जालें आनी हें जालें. आनी आतां ही सारकी ही लेटस्ट हें की फूल गाडी उलपन काबार जाली. तो भुरगो सांगता आपले गाडी कितली फाटली 5 वर्सांनी कांयच प्रोब्लम जायनासलो, केन्नाच जावंक ना, आनी हो आतां मिटर बसयलो आनी फस्ट टायम आपलो प्रोब्लम जालो आनी ते हेज्या मिटरा खातीर आपली गाडी सगळी उलपन काबार जाली. लाकी म्हणटा आपूण की पॅसेंजर आपले वाटावले आनी आपूण वाटावलो. आतां हेजेर गव्हर्मेंट हेजी जिम्मेदारी घेतलो काय CM घेतलो काय मावीन गुजरे घेतलो हें आमकां कळोंक जाय. कितें कोर्टानूय म्हाका दिसता हितून ह्या इन्सिडंटान कोर्टानूय इंटरॅक्ट केल्लो जाल्यार करीतूय जाल्यार आमकां म्हाका दिसता बरें दिसतलें. गव्हर्मेंट हेजेर तुमकां कितें मदत? गव्हर्मेंट गव्हर्मेंटान कानार केस हाडल्यात. गव्हर्मेंट कांयच आयकूंक तयार ना सगळ्यांनी. CMान जावं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान कानान हेजे कापसाचे बोळे घातल्यात आनी दोळे दाखोवन पळयता. फक्त तो आपले कितें मेळटा ते मिटरांचेर तितलेंच पळयता आनी कांयच ना. कितें तिंकां कांयच पडोन वसोंक ना. मिटराचे गाडी उलपन काबार जाली जावं पॅसेंजर सुद्दां हेज्या फुडें जाले जाल्यार तिंकां कांय पडोन वसोंक ना. आनी ते हेजेर म्हाका दिसना हेजेर हें करचें पडटलें, खूब एक्शन घेतले म्हणून आमकांच कितें तरी एक्शन घेवची पडटली, आमकांच फुडें वयचें पडटलें, खंय तरी कोर्टाक जावं कित्याक तरी. सो हेच्या फुडें तुमी मिटर परत घाल म्हटल्यार घालतले गाडयेक? मिटर घालतो ना आमी सद्या, फाल्यांच हें करता न्हू, कोर्टाक केस फायल करता न्हू परत हें की अशें अशें इन्सिडंट जाला हेजी सगळें हेजेर स्टॉप करचें आनी हेजेर इन्क्वायरी बसोवची आनी मागीर क्लियर कर आनी मागीर आमकां मिटर बसोंक सांग. कितें ना जाल्यार कंपनीक तरी मिटर बसोवन धाडूंक सांग. ही आमची आतां एक मागणी आसतली, फाल्यांच्यान आमी स्टार्ट करतले हे मागणी.